राष्ट्रीय युवा पुरस्कार विजेते गुणाजी मांद्रेकर हे आज आमच्या बरोबर आसा. तांकां हालींच राष्ट्रीय युवा पुरस्कार फावो जाल्लो आसा आनी जयेश नेटवर्काची ही खास कार्यावळ, ज्या कार्यावळीन तेंचे जे कार्य आसा ते कार्य तुमच्या मुखार हाडपाचो आमचो प्रयत्न आसा आनी त्या प्रयत्नान आमच्या बरोबर आसा गुणाजी मांद्रेकर. गुणाजी, सगळ्यात पयलीं अभिनंदन तुका. धन्यवाद. राष्ट्रीय युवा पुरस्कार मेळ्या खातीर. ओके, म्हणजे एक्झॅक्ट म्हणजे तूं कार्य तुजें खंयसून स्टार्ट जालें? कित्याक आमी खुबदां आयकताले नेहरू युवा केंद्र आणि गुणाजी मांद्रेकर हे खंय तरी समीकरण जाल्लें. कशी सुरवात जाली? थंयसून स्टार्ट जाली की आनी खंयसून? ना, स्टार्ट म्हटल्यार एक्चुली जेन्ना हायर सेकंडरी शिकतना NSS हांवें घेतलेले, थंयच्यान राष्ट्रीय सेवा योजना ही करता आसतना म्हटल्यार तितून काम करता आसतना लेवल 12 NSS घेवन हांव कॉलेजीन गेलो. कॉलेजीन परत हांवें NSSन घेतलं आनी PRO जालो, पब्लीक रिलेशन ऑफिसर. सो म्हाका स्टुडंटां मदीं काम करपाक संदी मेळ्ळी. वेगळे तेंचे स्वच्छ भारत, बॅग मेकिंग, पेपर बॅग मेकिंग अशे खुबशे प्रोग्राम्स तेंचे आसले. आनी हे सगळें करता आसतना म्हाका मागीर खंय तरी आफ्टर कॉलेज NSS नासता, मात खंय तरी एक जर तुका जर ती आवड निर्माण जाता समाज कार्याची, तर खंय तरी ऑर्गनायझेशन जाय पडटा. आनी हे ऑर्गनायझेशन म्हाका नेहरू केंद्रान मेळ्ळें. ओके. तशेंच सेंट झेवियर कॉलेजीन शिकता आसतना हांव हे NSSचें काम करून करून PRO जालो आनी 2 वर्सां हांवें तेंचे कॅम्प एटेंड केले आनी थंयच्यान हांवें NYK कडेन पावलो, नेहरू युवा केंद्र. नेहरू युवा केंद्र. ते नेहरू युवा केंद्र एक्झॅक्ट काम कितें करताले आनी तुजो रोल थंय कितें आसलो? नेहरू युवा केंद्र हे ऑटोनॉमस बॉडी ऑफ मिनिस्ट्री ऑफ यूथ अफेअर्स अँड स्पोर्ट्स गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया. आनी हे युवकां खातीर काम करता, जे ग्रामीण भागात युवक आसता न्ही, कारण ते युवकां मदीं काम करता. क्लब फॉर्म करप, NGO फॉर्म करप, महिलां खातीर प्रशिक्षण शिबीर लावप, तेंच्या खातीर पर्सनॅलिटी डेव्हलपमेंट कॅम्प. तशेंच आमचे कडेन इंटर स्टेट यूथ एक्सचेंज प्रोग्राम, एक भारत श्रेष्ठ भारत. आमी एका स्टेटींतली भुरगीं दुसऱ्या स्टेटीन वतालीं. सो हांव जेन्ना नॅशनल यूथ व्हॉलंटियर म्हणून NSSन काम करतालो, NYKन, तेन्ना हांवें कितलेशे नॅशनल इंटिग्रेशन कॅम्प आयोजीत केले. हांव झारखंड गेलेलो गोवा टीम घेवन. आनी हे जेन्ना हांवें केले तेन्ना एक खंय तरी एक नेटवर्क मेळपाक लागलें की आमी पयलीं जेन्ना आमी दुसऱ्या स्टेटीन वचना तेन्ना आमकां कळना तेंचो कल्चर कसो आसता, तेंचे लँग्वेज कशी आसता, तेंचें जेवण कशें आसता. सो हे सगळें आमकां एका कॅम्पान अंडरस्टँड करपा खातीर खूब मेळ्ळें. आनी हितूनसून इवन खुबश्या गोंयकारांक अशी संदी मेळटा की दुसऱ्या स्टेटीन पार्टिसिपेट जावपाक असले कॅम्पाक. आनी हे सगळे कॅम्प लायक मोटिवेट करता तूं खंय तरी तुका सोशल फिल्डान इंट्रस्ट हाडपाक. सो आज आमच्या बरोबर आसा गुणाजी मांद्रेकर, जेंचें नांव आमी सदांच नेहरू युवा केंद्र, तेंचें कार्य आसलें तेच्या बरोबर सदांच आमी खुबदां पेपरार पळयताले, पेपरार वाचताले, खुबदां TVरूय पळयताले. आनी तांकां हालींच जो राष्ट्रीय युवा पुरस्कार जो फावो जाल्लो आसा तांकां तो काय थोड्या दिसा उपरांत तांकां तो दिल्ली हांगर तांकां प्रदान करताले. एक तर क्रीडा मंत्री आसतलो, केंद्रीय क्रीडा मंत्री, किंवा कदाचित तेच्याकून व्हड राष्ट्रपती सुद्दां आसूंक शकता. तो थोड्या दिसांनी तांकां फावो जातलो दिल्ली हांगर. तेच गुणाजी मांद्रेकर आज आमच्या बरोबर आसा. गुणाजी, जेन्ना नेहरू युवा केंद्र काम करता तुम्ही ब्लड डोनेशन कॅम्प सुद्दां केले आसतले तेन्ना? हय, जेन्ना आमी नेहरू युवा केंद्र म्हणटा, कारण जेन्ना कॉलेज जावन हांव UCR म्हणून निवडून आयिल्लो कॉलेजीन, युनिवर्सिटी रिप्रेझेंटेटिव्ह, आनी म्हाका गोवा युनिवर्सिटीच्या स्टुडंट कावन्सिलान काम करपाची संदी मेळ्ळी. तितून आमी कितलेशे स्टुडंटाचे इश्यू आमकां हाताळपाक मेळ्ळे. तशेंच जेन्ना हांव NYKन पावलो, नेहरू युवा केंद्र, तेन्ना कारण जेन्ना एक युवक आसता वो एक तरणाटो आसता, तूं त्या टायमार जर ताका बोल्ड करीत, त्या टायमार जर ताका ट्रेन करीत, तो खंय तरी समाजा खातीर फायदो जाता. कारण आमी जेन्ना नेहरू केंद्रान पावलो तेन्ना म्हाका कळपाक लागलें की खंयची डिपार्टमेंट आसा गोंयांत. कारण आमी जेन्ना आयज खंयच्याय सामान्य युवकाक विचारता, बाबा जाणट्यांक पयशे येना ते खंयच्याय डिपार्टमेंट जाणा, म्हणटा ना कांय खबर ना, म्हणटा आमच्या आमदाराक विचारचें पडटलें, आमच्या सरपंचाक विचारचें पडटलें. पण नेहरू केंद्र अशें हे ऑर्गनायझेशन, तें ऑर्गनायझेशन तुका गोंयांत आनी सेंट्रलाची डिपार्टमेंटां गोंयांत कितली आसा हेच्या बद्दल सारकी नॉलेज दिता. कारण नेहरू केंद्रान जेन्ना हांव स्वयंसेवक म्हणून काम करतालो तेन्ना
ब्लड डोनेशन कॅम्प कसो ऑर्गनायज करप. आयज म्हाका दिसता कितलेशे कॅम्प एवरी मंथ आमचे चालूच आसता. लायक कॉर्डिनेशन हे आमचे युवक मंडळ सगळ्या गांवांनी आसा आनी तेंचे कॉर्डिनेशन करून कॅम्प चालूच आसता. सो तशेंच एक दंत शिबीर जी दाताची तुमी पळयला आसतले शिवोलेन, मागीर कितलेशे आमी नॉर्थ गोवान डेंटल चॅकअप कॅम्प करतले. आनी हे कॅम्प म्हाज्या नेहरू युवा केंद्राच्या मार्फत लायक तेंचे कितें कितें स्किमी लोकां खातीर आसा हेचे सगळे तुका शिक्षण मेळटा. तशेंच आमी फिल्ड पब्लिसिटी डिपार्टमेंट जे फिल्डार वचून आमी कितलेशे अवेरनस कॅम्पेन केला. एड्साचेर तशेंच एड्स कंट्रोल सोसायटीच्या मार्फत आमी एड्स कंट्रोल अवेरनस कॅम्पेन केला. अशे खुबशी डिपार्टमेंटां आसा तेंचे कार्यक्रम लोकां खातीर आसता पण ते अवेरनस करपा खातीर आमकां हेल्प ते जाता. कार्यक्रम लोकां मेरेन पावना, सो तो लोकां पावना. मेरेन तांकां इन्फॉर्मेशन दिवप पण हे सगळे कार्य तुम्ही करता. हय, हे एक्चुली आमी व्हॉलंटियर हे सगळे डिपार्टमेंटाचे जितले काम आसता लायक कोलॅबोरेशन आमी एक्टिविटी लोकां खातीर ऑर्गनायज करता. कारण खुबश्यो स्किमी आसा त्यो आयज लोकां मदीं पावना आनी लोकांक सुद्दां अवेर नासता खंयची स्कीम खंयच्या मनशाक आसता. ही स्कीम आमी त्या डिपार्टमेंटाच्या कोलॅबोरेशनान करता. इतले तूं जेन्ना कार्य करता तेन्ना एक कितें बरो वायट अनुभव असो येता, म्हणजे एक बरो अनुभव म्हणजे पॉझिटिव्ह नोट सांगू शकता तूं ज्या जाग्यार तुका एक समाधान दिसता की तुम्ही हे कार्य केलें म्हणून? समाधान म्हटल्यार कारण डेली एक रुटीन हे आसता की कोणाक ब्लड गरज आसता. आयज आमी पळयता की कोणा ऑपरेशन आसता ब्लड जाय म्हणटा पण जेन्ना एक कॉल येता आमकां फाल्यां अर्जंट ब्लड जाय हार्ट सर्जरी, पण आमी कितें करता की जेन्ना आमचे कडेन रिक्वेस्ट येता आमी एक आयज सोशल मिडिया आसा, आयज आमी सोशल मिडियाचो बरो उपयोग करूंक जाय. आमी मेसेज फ्रेम करून लोकां मदीं धाडटा. कारण तशेंच आमचे कडेन ब्लड डोनराची लिस्ट आसता, आमचे जे कॅम्प आसता सो आमी बेगिना तांकां ब्लड दिता अरेंज करून. तशेंच हांव आमच्या युवकां कडेन मागता आनी लोकां कडेन मागता. कारण जेन्ना तूं रिक्वेस्ट करता ब्लड जाय म्हणून कोणा कडेन विचारता, जेन्ना फॅमिलीचो तुज्या कोण तरी सीक पडटा आनी तुका ब्लड जाय तेन्ना तो मनशाक हांव एक प्रश्न विचारता, तुवें केन्ना ब्लड डोनेट केला काय ना. कारण खुबशे लोक म्हणटा की ना ब्लड दितकूच खंय तरी आपणाक त्रास जातले फ्युचरान ब्लड वता. सो हे गैरसमज आसा ते आमकां दूर करपाक जाय. कारण ब्लड दिवप एक बरी गजाल आसता आनी ब्लड जितलें दिता तुजें न्यू ब्लड जनरेट जाता. सो हे जेन्ना एखाद्या मनशाक पावता ब्लड तेन्ना खूब समाधान जाता. कारण इवन म्हाका दिसता डेंटल कॅम्पाच्या थ्रू आमी रूट कॅनल फिलिंग हे सगळें फ्री ऑफ कॉस्ट करून दिला आनी तेच जर कॉस्ट तूं भायर क्लिनिकान विचारशी कितलेशे चार्ज करता हे खंय तरी गरिबांकूय पावता. आता इतले कार्य करता तुवें तो बरो अनुभव सांगलो, कितें एक वायट अनुभव असो कितें येयला किंवा अजून येवपाचो आसा किंवा येवंक ना अजून ना किंवा लोकांचं सहकार्य बरें मेळिल्लें आसा? ना सहकार्य म्हटल्यार लायक जेन्ना आमी ब्लड कॅम्प ऑर्गनायज करता, एक फॉर एग्जाम्पल ब्लड कॅम्प ऑर्गनायज करता तेन्ना चडशें आमकां प्रमोशन करचें पडटा. कारण अशें येना की आमी ब्लड कॅम्पाक येता पण जेन्ना ब्लड जाय तेन्ना कॉल्स येता, पण जेन्ना ब्लड कॅम्प दवरता तेन्ना असो कॉल कोणाचोच येना की आपूण स्वता येता म्हणपाक. हे खंय तरी एक वायट दिसता. कारण आयज आमच्या मदीं की इतले एड्युकेट जायना ब्लडाच्या बद्दल. कारण ब्लड हे व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी आयज कोविडाच्या टायमार वॅक्सिनेशन चालू आसा आनी त्या खातीर खुबशे ब्लडाचो कमी शॉर्टेज आसा आनी म्हाका दिसता आयच्या युवकांनी फुडें येवपाक जाय ब्लड दिवपाक. तूं कसो जसो वावरता तशें म्हाका दिसता खुबशे भुरगे आसतले जे वावरता? हय, आमच्या प्रत्येक तालुक्यान आमचे व्हॉलंटियर्स आसा काम करपाक. पेडणे तालुका, बार्देस तालुका आनी हांव 2 वर्सां एनवायकेन व्हॉलंटियर म्हणून काम केल्लेलें आनी हे सगळे डिपार्टमेंट हे सगळे डिपार्टमेंटाची प्रोग्राम्स हे सगळे म्हाका शिकपाक मेळ्ळे. ओके, तुमचो इन्चार्ज कोण आसलो घाटवळ म्हणून? हय, म्हाजे इन्चार्ज सर कालिदास घाटवळ शिरगांव हांगासर रावता. कारण तेंच्या मार्गदर्शनामुळे कारण यूथ एनवायके हे सगळ्या तालुक्यांनी आसा, डिस्ट्रिक्टांनी आसा ऑल ओवर इंडिया. पण तुका थोडेच एनवायकेन अशें कमी मेळटा की जे यूथ फुडें तयार जाता. लायक आयज कशें आमी पळयता की घाटवळ सर आसा ते आमचे खरे गुरू, जेंच्यांनी आमकां कारण ते युवकांक अशें घडयता की तुका सुद्दां कळचें सुद्दां ना की तूं कसो घडटा तो. कारण जे कितलेशे आतां कार्यक्रम आसता आमकां कितें कार्यक्रम आसा आनी तो त्या कार्यक्रमाचेर कशे कार्यक्रम आयोजीत करपाक जाय तेचेर तुका खुर्च्यो लावपाक कळपाक जाय, तुका मायक लावपाक कळपाक जाय, बॅनर प्रिंट करपाक जाय, प्रोग्राम कसो करपाक जाय, तुका सिस्टमॅटीक ट्रेन करता. आनी कारण आयज आमी पळयता की घाटवळ सर आसा हे की एक झाड आसा त्या झाडाक आयज गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतूय फळ म्हणून तांकां लाभलेले आसा. तशेंच कितलेशे बरे गॅजेटेड ऑफिसर तेंच्या मार्गदर्शनान जाता. तशेंच कितलेशे फाटले जे यूथ अवॉर्डी आमी लिस्ट काडीत जाल्यार म्हाका दिसता घाटवळ सराच्या मार्गदर्शनाचेर आसात.
चडशे, कारण NYK अशें ऑर्गनायजेशन आसा त्याच्या थ्रू आयज भुरगे फुडें चल्ला. तुजें आतां वय कितें? म्हाजें वय 26. 26. तुवें हें कार्य केन्ना वयाचें म्हणजे? म्हाजें कार्य 2016 स्टार्ट जाल्लेलें ओके. आनी खूब उमेद दिसता सांगपाक की 2016 2 वर्सां हांवें NYKचे व्हॉलंटियर म्हणून काम केलें. मागीर म्हाजें कार्य जें कित्याक तूं जेन्ना एक खंयच्या गोश्टीक एडिक्ट जाता तशेंच आमी समाजकार्याक एडिक्ट जाले आनी जे NYK नेहरू केंद्रान आमकां शिकयलें तें आमकां खंय तरी फुडें व्हरपाक कसो आयज जर हे देशाक जर आमच्या असल्या युवकांची गरज आसा, कारण समाजान खुबश्यो प्रॉब्लम्स आसा, खुबशे जे हे आयज स्किमी पावना लोकां कडेन आनी खुबशे जे कॅम्प्स आयज खंय तरी दिसता की आमी काम करचें कशें आनी हो सोशल इंट्रस्ट घेवन आमी काम करपाक स्टार्ट केलें. आनी हें काम करतना म्हाका एट द एज ऑफ 25 गोंय राज्याचो बेस्ट सोशल वर्कर अवॉर्ड मेळ्ळा डिपार्टमेंट ऑफ लास्ट इयर. खूब उमेद दिसता की हो अवॉर्ड एक्चुअली तुका एक 40 इयर्साच्या आफ्टर मेळपाक जाय, पण जे आमचे नेहरू केंद्राचें कार्य करतना केन्ना कळकूच ना की इतलें काम म्हाजें जालें. सो हे सगळें चालूच आसा. ओके. सो त्याच्या पयलीं म्हणजे हायस्कूल म्हणा किंवा हायर सेकंडरी म्हणा किंवा कॉलेज सेक्शन आसतना तेन्ना तुजें कार्य म्हणजे कशें आसलें? म्हणजे असोच तो फुडें आसलो की? हय, हायस्कुलान हांव कीर्ती विद्यालय शिवोले हांगासर शिकतालो आनी तशे कॅम्प्स तांचे कॅम्प्स आसताले आमचे धाकटे, मागीर अशे कितें प्रोग्राम आसताले तितून पार्टिसिपेट जातालो. पण खरें कार्य एक करपाची उमेद म्हाका दिसता नेहरू केंद्राच्या माध्यमांतल्यान स्टार्ट जाली. अशें म्हणटा की मनीस व्यसन करता, पूण तो तुमकां म्हाका दिसता नेहरू युवक केंद्रान तुमकां समाज कार्याचें व्यसन दिलें. हय, समाज कार्याचें व्यसन मेळ्ळें आनी व्यसनाचें उलयतना आमी की व्यसनाचेरूय सुद्दां हांव काम करता. नेहरू केंद्राच्या माध्यमांतल्यान व्यसन मुक्ती भारत काम करतना मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टीस एंड वुमन एम्पावरमेंट हेंच्या अंडर नशा मुक्त भारत कॅम्पेन सेंट्रल गव्हर्मेंटान राबयला आनी हांव तेचेर डिस्ट्रिक्ट कमिटी मेंबर म्हणून कलेक्टराच्या अंडर काम करता नॉर्थ गोवा. सो आमी आयज जेन्ना कारण टुरिस्ट गोंय टुरिस्ट स्पॉट जाला आनी हे टुरिस्ट स्पॉटान चडशे आमी पळयता की नशा चालूच आसा. आमचे अल्कोहॉल हे सगळे बऱ्या प्रमाणान मेळटा, पण खंय तरी आमकां हे कंट्रोल करपा खातीर आमी अवेरनस कॅम्पेन्स प्रोग्राम्स तशेंच आमचे स्टॅच्यूज आतां वेगवेगळ्या जाग्याचेर इन्स्टॉल करपाचे आसा. आमी पुरस्कार युवा पुरस्कार म्हटल्या उपरांत आमी खुबदां पळयता 40-45च्या मनशांक पुरस्कार दिता ताका युवा पुरस्कार म्हणटा, पूण तुका हांगा एट द एज ऑफ 26 राष्ट्रीय युवा पुरस्कार. हाव यू फील? एक्चुली पळोवपाक खूब आनंद जाता, कारण हांव एक्चुली कांय खबर नासलें अशें काम करता कितें पुरस्कार मेळटा. मात जेन्ना इतलें जें काम केन्ना नोटूच करूंक ना इतलें काम जालें आनी भारत सरकारान म्हाजें हें सगळें काम करून म्हाका पुरस्कार दिवपाक खूब उमेद दिसता. कारण खूब कमी, कारण ऑल ओवर इंडिया फक्त 7 युवकांक हो पुरस्कार भेटला, तितून गोंय राज्याचें नांव आसा. खूब उमेद दिसता. तर आमच्या बरोबर आसा गुणाजी मांद्रेकर, जेंकां राष्ट्रीय युवा पुरस्कार फावो जाल्लो आसा आनी फुडल्या विकान ऑगस्टान तांकां राष्ट्रीय पुरस्कार दिल्ली हांगार तांकां प्रदान जातलो आनी वयाच्या 26व्या वर्सा तांकां हो पुरस्कार फावो जाल्लो आसा. तांकां सामाजीक कार्याचें एक व्यसन लागलेलें आसा आनी हें व्यसन जे बरें जें व्यसन जेका आमी म्हणटा ते कोणी जर तांकां तेंच्या फाटल्यान लायले तर नेहरू युवा केंद्रान जेंच्यांनी तांकां तेंच्या भितरलो जो सामाजीक कार्य आसा तांकां सामाजीक कार्याची तांकां सामाजीक कार्य करपाक तेंच्या मनान जे कोणी भरून दवरलें आसा ते नेहरू युवा केंद्रान आनी त्या केंद्रान काम करता करता खुबशे सामाजीक कार्य तेंच्यांनी केल्लें आसा. कुणाची हेच्या फुडें प्लॅन कितें आसलो फॉर फ्युचर प्लॅन आमी आयज पळयता की युवकां की आयज कितलेशे यूथ आसा ते अनएम्प्लॉयड आसा आनी सेकेंड थींग एज्युकेटेड आसा पण अनएज्युकेटेड आसा. आयज आमी पळयता की खूब दुख्ख दिसता की एखादो भुरगो BCom जाता, पोस्ट ग्रॅज्युएशन करता, गोंयान टॉप येता, मात खंय तरी ताका करियर गायडन्स सारकें मेळना आनी आयज तो खंय तरी आनीक खंय CA कडेन कामाक वयता, खंय आनीक खंय कामाक वयता आनी खंय तरी तांकां GPSC आसा, UPSC आसा, IPSC आसा, वेगवेगळे कोर्सीस आसा, आमचे लायब्ररी कोर्स आसा आनी खुबशे कोर्सीस आसा. हे कोर्साचेर तांकां अवेरनस ना. हेचें काम म्हाका दिसता करपाचें आमचें चालू आसा आनी कारण आमी खूब दुख्ख दिसता एखादो भुरगो पोस्ट ग्रॅज्युएट जाता आनी एखाद्या गव्हर्मेंट जॉबा खातीर पिवना खातीर एप्लाय करता. खूब दुख्ख दिसता, कारण आमी कम्पेर टू अदर स्टेट पळयत, कारण गोंय हो चडशे गव्हर्मेंट जॉबा खातीर डिपेंड म्हणटा. आमी जर एक पोस्ट येयलो जाल्यार एक पिवनाचो पोस्ट येयलो जाल्यार एक
2-3 हजार एप्लिकेशन अशीच येता पण आमकां आयच्या युवकांक बरे करियर गायडन्साच्या खातीर मोटिवेट करपाक जाय कारण बीकॉम जातूर तांकां कितें फुडें हें आसा तें. ओके, तर हे आसले गुणाजी मांद्रेकर जे राष्ट्रीय स्तराचेर जेंचें नांव जाल्लें आसा आनी हालींच तेंचो सत्कार जाला न्हू मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या हस्ते तेंचो सत्कार जाल्लो आसा. आमची अपेक्षा आसा की हेच्या फुडें वचून तेंचें कार्य अशेंच फुडें चालू उरपाचें. सद्या ते युवा आसा, मागीर जेन्ना ते फुडें वयतले तेन्ना त्या वयान सुद्दां तेंच्यांनी म्हाका समाज कार्य चालू दवरपाचें आनी तेंचो हेतू आसा आयुश्यांतलो. आणि नेहरू युवा केंद्राचे जे एम आसा ते एम ते असेच फुडें व्हरतले आनी सामाजीक क्षेत्रांत जे लोकांक जी मदत कार्य करपाचें आसा ते कार्य तेंच्या पसून अशेंच चालू दवरतली आमकां अपेक्षा करता. आनी इतल्यानूच आमी ही कार्यावळ सोंपयता. आमी आभारी आसा गुणाजी मांद्रेकर, राष्ट्रीय पुरस्कार विजेते आनी मूळ ओशेल गांवचो बरोबर ओशेल भाटी ओशेल हांगा सद्या रावता कुचेले पूण मूळ ओशेल भाटी गांवचो रावता सद्या कुचेले पूण नांव सगळें जालां गोंयभर आनी राष्ट्रीय लेवलाचेर. इतलेच दीस कार्यावळ हांगा सोंपता. हांव जयेश नायक ब्रेक घेता. पळयत रावात जयेश नेटवर्क TV चॅनल. You are watching Jayesh Network.